हंगा रेंज चिंता ना रे, मेन म्हळ्यार आमकां टावर जाय हांगा, आनी कांय ना, फक्त मेन म्हळ्यार टावर आनी लास्ट एंडिंगा मरे आमकां हांगा उदक मेळना, उदकाचो उदकाचो प्रोब्लेम मेन. लास्ट एंडिंगा म्हळ्यार आतां सद्या मेळटा, पूण मागीर लास्ट एंडिंगा आमकां उदक मेळना. आनी टावर हांगा कितें जर झप करून जर कोणाक जर फोन करता जाल्यार एमर्जंसी आमकां हांगा रेंज आसना. खंयची पंचायती अंडर येता? भाटी पंचायती. भुरग्यां आतां सद्या इंटरनेट कनेक्टिविटी लागून तो प्रोब्लम जाला. हय हय. भुरग्यां ऑनलायन शिक्षण आसा, तीं भुरगीं खंय शिकता? भुरगीं हांगा वॉलकिनींग. पूण जेन्ना नेट घरा कडेन जाय ते नेट मेळटा काय म्हणटा? ना ना, कांयच मेळना न्ही. नेट मेळटा जाल्यार आमकां कितले दोन अडेज किलोमिटर पयस वयचे पडटा. आजुनी? हय आजुनी. हय. सो नेटाची कनेक्टिविटी इम्पॉर्टंट आसा, उदक आनी नेट. नेट. खंयचो गांव हो? पोत्र्या. पोत्र्या भाटी पंचायत. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव नवनाथ. नवनाथ, थँक्यू. सरकार कोणाचो आसा सध्या? सरकार कोणाचो आसा गांव खबर आसा? आमदार कोण? आमदार हो न्ही आमचो वास प्रसाद. प्रसादा कांय सांगलेलं ना हेजे बद्दल? आमी सांगलेले, कितले फाटी सांगला न्ही, आमदारा कडेन उलयले, पयली सुभाष आसलेलो तेन्ना सुभाषा कडेन उलयले, सगळ्या कडेन उलयले. मागीर ते कितें म्हणटा? ते म्हणटा करयात म्हणटा न्ही, पूण आजून तेगे तर कांय ना न्ही. दोगांकूय सांगून पयले? हय, दोगांकूय सांगून पयले. आमी सर आसले तेन्ना सुद्दां सांगलेले आमच्या हांगा एक सॉल्व केल्ले, पूण आमकां कोणीच कॉम्प्रोमायज आसा, आमच्या गांवांत कोणीच हे केलें ना. अजून ह्या दिसांनी सांगला काय म्हणटा? ह्या दिसांनी म्हळ्यार ह्या दिसांनी कोणी आतां हाली तेपा कोण येत आसा न्ही, कोण येता कोण वयता, आमी खंय टायमार आसता घरा कडेन आसना न्ही. प्रसाद गांवकारा लास्ट फाटी केन्ना सांगले इंटरनेट कनेक्ट? लास्ट म्हळ्यार आमकां लास्ट आमकां उदक मेळना, त्या टायमार आमी ताका सांगले आमकां उदक मेळना, आमकां ते न्हंयची उदक दिताले, आमकां ते पंप बसोवन ते न्हंयची उदक दिताले, तेन्ना आमकां सांगले खदू उदक येता आनी त्या उदकान तितूंत शेळो जाता, त्या उदकां आमकां त्या भुरग्यांक सोडून टोटल थंडी. कळ्ळें? आमदारा सांगले, सरपंचा सांगले, पंचायत सांगले, सगळ्या सांगले, कोण ना सांगनासना, कांय दवरना, सगळे सांगलेले. कांय ना, कांयच ना. 3 महिन्यांनी इलेक्शन आसा, चितलां काय म्हणटा? हेच जाय पडते काय उदरगत जाय? उदरगत जाय ना रे, आमकां फुडें जर आमचे जर कोणूय जर बरें करता जाल्यार तो आमकां म्हणी जाय न्ही. ओके. आमच्या गांवांत कितें आहा पळय, आतां गांवांत पळय रस्तो तुमी तर पळयला, ह्या रस्त्यासून सायडीन पळय, आतां रस्तो जर निवळ केलो जाल्यार कितलेय तो रस्तो निवळ आसता, पूण कितें आहा ते हेडच्यान डबल गाडी सुटपासून प्रोब्लेम, सिंगल गाडी एकूच सुट्टा. रेंज आसा तुमकां हांगा इंटरनेट कनेक्टिविटी? आनी भुरगीं भुरगीं खंय शिकता? बेश्टी शिकता खंय ना, थंय राना खंय तरी वचोन कांय ना. आतां सार्दीन आयल्लो हांगा, कितें सांगला करता म्हण सांगला विशय? आमी तरी विचारलेलो पत्रकारांनी. हय विचारलेले, म्हळ्यार करता म्हणले तेणी, करता म्हणलें सगळ्याक तशें सांगलें तेणी. भुरग्यां सद्या खंय शिकपा वता तर? बालकनीत वयता. भाटी पंचायत म्हणली की टावरा खातीर डोंगर फेमस आसा, तुमची वता काय म्हणटा डोंगरांनी नेटा वयता? भंय दिसना भुरग्यां डोंगरार धाडटना? आई हा दिसता. ओके. भुरग्यांचे म्हणणे आसा, तशेंच जाणटी आसा, नेणटी आसा, एकूच विशय आसा की डोंगर फेमस आसा भाटी पंचायतीन. तुम्ही किती सांगता? सार्दीन उलवून गेलो असा, कॉन्फिडन्स असा की जातल्यो गोष्टी? तुमकां खबर आसा सांग्यार वो 20-25 वर्सां जालें सांग्यार बीजेपीचो आमदार येता, आनी म्हाका दिसता जे आज BSNL जे हें आसा जशें तांणी सांगलें की तांची भुरगीं वता, हो विशयूय आमी रेज केल्लो. आनी 2 फावटी आमी हें केलें, इवन जेन्ना CM आयल्ल्या CM स्वता मेळून ताका हांवें पर्सनली हें दिल्लें, हें दिवन तांकां सांगिल्लें की हो विशय तुमी हाताळा, प्रायोरिटी बेजीसाचेर घेया. CM हय सांगिल्लें, पूण ताजेर आज कांयच जालें ना. पूण आज MP सार्दीन जेन्ना म्हारगायेचो जागोर ह्या निमतान ह्या पत्र ह्या गांवां लोकांक मेळपाक आयले, ताणें सगळ्यांत पयलीं म्हणलें की आपूण हो गांव पळोवन आपूण शॉक जालो, कारण हांगा डॅवलॉपमेंट कांय जालो ना. इवन स्थानिकांतल्यानूय आवाज आयलो की तांकां अजून ह्या पत्रे गांवां भितर लायट, जशें की उदक हाजी समस्या आसा, की बेजीक निड्स आसा ह्यो लोकां भितर पावलना. सो हांव इतले हाजे पयलीं काल आमी कल्ल गांवांत गेल्लीं, कल्ल गांवाचें आमी वेता सांगिल्ल्यो. सो आज हो पत्र्यांचो गांव. सो अशें ह्या सांग्या भितर अनडेवलॉप्ड सांगें आसा. सांग्यार हांगा फक्त जे राजकारणी जितले आयले, भाजपाचे आयले, अपक्ष सद्याचो आमदार आसा, ताणें आनी कितें केलें तें म्हाकाय खबर ना, पूण ह्या लोकांनी अजून वेता सरळ करपी कोणूय हें जावं ना. सो म्हाका दिसता की ह्या फावटी तरी लोकांनी एक बदल घडोवपाक जाय. हांगा जे 25 वर्सां पर्यंत हांगा नाशिल्लो एक काँग्रेसीचो आमदार जाय, कारण काँग्रेसूच आयच्या हातूंत भितर आसा जी लोकां खातीर आसा, बारीक समाजा खातीर आसा. सो म्हाका दिसता काँग्रेस सरकार येतकीर ह्या लोकांलो विशय सोंपतलो. आमदार प्रसाद गांवकाराक केन्ना विशय सांगले ना तुमी नेट ना म्हणून? सांगलेले, तेणें कांयच केलें ना. कितले वर्सां हाडून तेणी कितें आनी आमगे येवन परत गांव तरी पयला तेणी हांगासर येवन, बाबा हे लोक आसा काय ना म्हणटे ते तरी पयला, ताका खबर तरी आसा.
इलेक्शन वोटिंग तितले मागपाक येतात ते त्याच्या नंतर आणि आमका खंय असा काय ना ते पळोवपाक प्रसाद गावकरान गाव गाव असं पळोवन आयिल्लो तितलो आता त्यांना मत घालपाक सांग लास्ट एंडिंगा ते कवती किती हाडले त्यांनी एक फाटी दिवप आयलेलो नाल्या त्याने हांगा भाविल्लो ते घेतलो तो भाविल्लो पत्र्या गांवांत आसा चडांत चड लोकांची म्हणणी हेच आसा की इंटरनेट कनेक्टिविटी खातीर डोंगरार वचपाक हो गांव पंचायत फेमस आसा आनी हे जाण घेतना आमी पत्र्या गांवच्यान ही ग्रावंड रियलिटी मारलेली आसा ज्या जाग्यार सार्दीन आयला जागोर ह्या निमतान पूण लोकांची म्हणणी हेच आसा की प्रसाद गांवकर जेन्ना निवडून आयलो तेन्नाच खंय तरी आयल्लो आनी दुसरे प्रसादान हो गांव सुद्दां पळयलो ना आनी आमी पळयलां ज्या घरा कडेन टावर उबो आसा पूण भुरग्यांक हे शिक्षण घेवपा खातीर डोंगरांनी वचप हे भाटी पंचायतीचे ट्रेंड जाल्लो आसा आनी टावराचो विषय केन्ना मांडला तुम्ही हेजे पयली सगळ्यांक मांडला आम्ही खुबशे आमदार आयले सुभाष आयलो झालो प्रसाद झालो येल्ले आमदारा सगळ्यांक आम्ही टावराचो उदकाचो प्रॉब्लेम सांगता आणि वर्सां वचता टावर जायना उदक जायना ब्लेम कोणा करप तुमकां खंय तरी ग्रांटेड धरल्या मत मारली सोडल्या वाऱ्यार ब्लेम आता कोणाक करपाचे आमचेच ब्लेम आम्ही आमकां करचे पडले जे भुरगे एक समज डोंगरार वता ते दुखणी तरी पालकांक आसतले न्ही बाबा डोंगरार भुरगे वता सेफ्टी कितें इलेक्शन स म्हयन्यांनी आसा एक चार पांच म्हयन्या भितर जावपाक शकता हे फाटी तरी असो निर्णय येतलो बाबा आमकां टावराचे उदकाचे खंय तरी प्रोविजन जाय अशी मनशां निवडून हाडपाचो निश्चय जातलो ह्या आमकां जो कोण हेल्प करता तेका आमी निवडून हाडपाचो ना जाल्यार नोटा करपाचे डिसिजन नोटाचे सद्या तरी घेतलेले आसा ह्या गांवांत आनी जेन्ना आमी हे ग्रावंड रियलिटी घेवन आयिल्ले आसा ह्या गांवची तेणी म्हणला प्रसाद आयलो सुभाष आयलो उदक तेन्ना इंटरनेट कनेक्टिविटीचो हे जेन्ना सावन कोवीड जाल्लो आसा हो प्रॉब्लम चालू जाल्लो आसा अशे तरेन ह्या गांवाचे डिसिजन आसा की ह्या फावटी बरो कोण लिडर आसा जाल्यार मत मारपाचें ना जाल्यार खंय नोटा करपाचें ह्या गांवान ठरयल्लें आसा ही ग्रावंड रियलिटी आमी पत्र्यां साकून घेवन आयिल्ली आसा कित्याक एक गांव जेणी मतं मारलीं पूण गांवाच्या वाट्याक कितें आयलें तें गांवकऱ्यांकच खबर आसा आमी आसा पत्र्या भाटी पंचायतीक देव बरें करूं